आज आमची मिटींग म्हणल्यार सॉयल कंजर्वेशनचे अंडर आमी जे बंड्स घेतात ते आमचे खुबशे प्रपोजल आमचे कडेन आसले आनी काही आमचे इंटरनल म्हणल्यार डिपार्टमेंटाचे भितर आमचे एक रेवेन्यू डिपार्टमेंट लागता थंय एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट लागता आनी तेजे खातीर त्यो फायली थोड्यो आमच्यो पेंडींग आसल्यो म्हणटकीर ताका लागून आमी आयज जॉयंट मिटींग घेतली म्हणजे सीएमाक हें करून मिटींग घेवपाक लागली कित्याक ते बंद जे आसात ते आमकां आयज गरज म्हणजे गरज आशिल्ली जाता तितली बेगीन तें काम स्टार्ट करपाक कित्याक आयज पावस आतां स्टार्ट जाता आनी ताका लागून सगळ्या आमदारांचो जो त्या त्या भागांत रिक्वायरमेंट आसलो तितलें जे एक जे बंड्स आसले तेजे खातीर आमी जावं सीएम मागीर एग्रिकल्चर मिनिस्टर म्हणजे हांव जालो डब्ल्यू आर डी मिनिस्टर रेवेन्यू मिनिस्टर सगळे सेक्रेटरी हांची जॉयंट मिटींग घेवन कसलेच म्हणजे कामा खातीर प्रॉब्लम जावपाक जायना कित्याक खूब कडेन आमचे अशें येता की आमचे टॅनन्सीक जे आसात ते कमिटी आसता ती अंडर मामलेदाराचे अंडर येता एग्रिकल्चर अंडर ते बंद बांदप जातात म्हणजे सगळे डिपार्टमेंटाक जॉयन आसतात आमच्या प्रपोजला खातीर आमचो अप टू 1 करोड आमचे कडेन सॉयल कंजर्वेशन सॅल आसा डिविजन आसा तेज्या वयरचे आसा ते आमकां टी एस घेवपा खातीर डब्ल्यू आर डीचे बाकीचे इंजिनियर लागता एस सी लागता सी लागता म्हणटकीर अशें एक सगळें हें काम करता आसतना तीन डिपार्टमेंट लागता आनी ताका लागून फास्ट जावपा खातीर ह्या तिनूय डिपार्टमेंटाची मिटींग आयज सीएमान घडून हाडली आनी आयज सीएमा कडेन हें केल्लें की तूं मिटींग घेवची आनी जाणे करून हें काम फास्ट जावपा खातीर खंयच कोणाक उरपा जायना कामां कित्याक हे जे बंड्स आसात ते टायमार जर ते बांदले ना जाल्यार ते आनीकय थंय उरला ते कॉलेप्स जावन वयता म्हणटा अशें आनी हानी जाता दुसरें म्हणल्यार एग्रिकल्चर शेतकरी शेती करता त्या लोकांकय टायमार तो जर बांदून मेळना जाल्यार ते शेती वेवसाय करपाक तितले प्रमाण शकना म्हणजे हे खंयच खंयच्याच डिपार्टमेंटाक हे कळाव जावचो न्ही कित्याक मामलेदार इनवॉल्व आसता आमचे इंजिनियर डब्ल्यू आर डीचे इंजिनियर इनवॉल्व आसता एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट म्हणून मेन काम करता दोन तीन डिपार्टमेंट इनवॉल्व आसले कारणान सगळीं कामां सुरसुरी जावची आनी बेगींतले बेगीन जितले आतां जे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल घेतले आसता एक्टिव्हिटी सँक्शना खातीर उरले आसात फायनान्स सेक्रेटरी आसले फायनान्सा कडेन सुद्दां उरपाक जायना म्हणून हांवें सीएमाक मिटींग घेवपाक लायिल्ली चीफ सेक्रेटरी आसले फायनान्स सेक्रेटरी आसले म्हणजे खंयच उरपाक जायना म्हणजे काम तें जावन वचपाक जाय हे हेतूंतल्यान ती एक जॉयंट मिटींग घेतली आनी सगळ्यांनी सगळे एज अ फायनान्स मिनिस्टर सीएमान इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसा जितले टेंडर जाल्ले आसात ते ताबडतोब काम चालू करा अशें हें केल्लें आसा ओके सेकेंड थींग एज अ एग्रीकल्चर मिनिस्टर जे सायक्लॉन आनी प्लस आनी हूर इशू जाले कशें पळयता लॉस कितले जाला आसतले एस्टिमेट केला तुवें तशें पळोवपाक गेल्यार आमी सुरवातेकच म्हणजे लॉस सद्या आमचे येयला ते 3-4 कोटीचे म्हणजे रफली येयल्ले आसा एग्रीकल्चरच एग्रीकल्चराचे लुकसाण जाल्ले बाकीचे लुकसाण वेगवेगळी जाल्ली आसा डिजास्टर म्हळ्यार सगळे जाल्ले आसा वेगळी पूण शेतीचीच म्हळ्यार अशें म्हणजे एग्रीकल्चर जाले जाल्यार आमचे कडेन दिल्ले ते प्रमाणे 4 कोटीचे आसा 3-4 कोटी म्हणजे म्हणजे ती रफ आसा सगळें आजून डिटेलान येयलो ना आतां हेजे फुडें जे आसा ते सगळे डिटेलान येतले म्हळ्यार जे जे शेतकरी लोक आसात ते आपूण एप्ली म्हणजे एप्लाय करतले मागीर वचून डिटेलान ते इन्स्पेक्शन करूंक जातले ते वेरीफाय करूंक जातले आनी मागीर सारकें कळटले म्हणटकीर सद्या हे सुरवातेकच आमी जेन्ना ही वादळ येयल्ली तेन्ना हांवें डायरेक्टराक थ्रू सगळे जेडीओक इन्स्ट्रक्शन दिल्ले की 3 दिसां भितर हो म्हाका रिपोर्ट कळयात कितले लुकसाण जाल्ले आसा त्या आदाराचेर तेमी हें कळिल्लें आसा पूण आतां आनीकय कितें जाता सगळे जेडीओकार सगळे कडेन पावले अशें पावतले 1 दिसा 2 दिसा अशें शक्य ना म्हणजे आतां हें डिटेलांनी सगळें हें करचें पडटलें कित्याक आतां कोविडा लागुनूच काही गजाली हें थोडें सुरू जाल्लें आसा कित्याक काही घरांनी काही शेतकरी जे आसात ते खूब पॉझिटीव जाल्ले आसात आनी पॉझिटीव जाल्ले लोक आसात ते फॅमिलीक भायर येवन खंय क्लेम करपाक रावना म्हणटकीच अशें हें कारणांनी कारणांनी खुबशे कडेन हें उरलें आसा अजुनी म्हणजे कितले कितले लुकसाण क्लेम कितें करून केलें जाल्यार कितले मेळोंक शकता ना जशें एक आमचे एक शेतकरी आधार निधींतल्यान जसो आमचो फॉर्मुला आसा त्या प्रमाणे जितले लुकसाण कोणाक जाता त्या प्रमाणे आमी तेंकां दितले पूण हांवें सीएमा कडेन हें डिस्कस केल्लें आसा की कृशी कार्ड जे आसात तेंकां आमी शेतकरी आधार निधींतल्यान आमी हॅल्प करतले तेंकां दितले फॉर्मुला त्या प्रमाणे पूण तेजे भायर कोण कृशी कार्ड ना तेंकां सुद्दां ह्या डिजास्टर हें सगळें जाल्लें हें जाल्लें आसा इतलें लुकसाण जाल्लें आसा तेंकां सुद्दां मेळपाक जाय तेजें लुकसाण भरपाक मेळपाक जाय हें सीएमाक डिस्कस केल्लें आसा आनी सीएमान तें मानूनय घेतलां जशें आमी 2 वर्सां पयलीं जेन्ना केळींची लुकसाण जाल्ली खास करून नॉर्थ गोवाक सुद्दां तें दिलें सगळें तेन्ना सुद्दां आमी कृशी कार्डवाल्यांक म्हणटा करपाक दिवपाचें दिलें आमचे हेजे प्रमाणे पूण जेंकां कृशी कार्ड नासले तेंकां सुद्दां आमी कांय प्रमाणांत हांकां
सीएम रिलीफ फंडांतल्यान आमी तांकां सपोर्ट केल्लो केळीचे लुकसाण जाल्ले पूण तांचे ऑलरेडी दिलेले आसा कंप्लीट जालें तें लास्टाचे उरलेले थोड्यांचे पयशे दिवपाचे उरलेले दिले न्ही आमी तेन्ना सगळे उरलेले परत पडे अकाउंटाचे घातले ते परत बॅकलॉग कांय ना ते दिल्ले आसा आनी हे सुद्दां आमी आतां जे आसा जितले डिटेल येयले उपरांत आमकां जे लुकसाण जाल्ले आसा त्या लोकांक आमी दितले एज अ मिनिस्टर फॉर अकाउंट आर्कियोलॉजी सायक्लोनान आमचे मॉन्युमेंट्स आसता आनी कितें आसता तितून ना काही प्रमाणात हे पळय हो सायक्लोन सगळ्या कडेन हानी झाल्या हो तुका खंयचेय हेतू जाले ना अशें ना तशें ओवरऑल आनी सगळे कडेन जाल्ले आसा तशेंच ल्हान मोठे हें जाल्या पूण एग्रिकल्चर ह्या नात्याने आमकां चड जाला बाकीचे रेवन्यू डिपार्टमेंटाचे पळयत जाल्यार भरपूर जाल्या कोणाचे घर पडलात घरांचे झाडां पडप हें पडप तें चालू आसा पॉवर डिपार्टमेंट पळय इलेक्ट्रिसिटी जाला आनी कितें खांबी पडले हें सगळें चालू सगळे कडेन लुकसाण जालें ना अशें न्ही पूण एग्रिकल्चर आमी पयली जो आसा केला तो आमी एग्रिकल्चराचे केला म्हणजे शेतकऱ्यांक ताबडतोब कितें रिलीफ मेळपाक जाय ह्या उद्देशान आमी ते सर्वे करपाक लायिल्ले एज फार एज कोवीड सिच्युएशन तुमच्या केपें कशें आसा कोविडाचे सुरवाते पासूनच हांवें एक सतर्क म्हळ्यार बरें आमचे मतदारसंघा बरोबर बाकीचे सरावणी मतदारसंघ सुद्दां आसात तालुके आसात हेंचे खातीर जें कितें शक्य आसा तें आमी करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आमी कोवीड केअर सेंटर म्हणून आमी स्टार्ट केलो स्टेप अप सेंटर थंय आतां तो जाल्लो आसा ताका आमी सगळी सुविधा दवरली आसा 50 बेडीचे थंय हॉस्पिटल वीथ ऑक्सिजन आसा आनी सगळी फेसिलिटी आमी थंय दवरली आसा सगळें म्हळ्यार फ्री दवरले आसा मेडिसीन धरून जेवण धरून जावं ते मागीर ब्रेकफास्ट जावं सांजची च्या जावं लंच जावं डिनर जावं सगळें आनी जें कितें मदीं आनी लागता तें सुद्दां आमी सगळें फ्री दवरलें आसा पूण केसीस देंवल्या तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळयत हेजो न्ही केसीस देंवतात आतां देंवत गेल्ले आसा पूण आमी एकच हें करपाक सगळें इंटेंशन इतलें आसा की लोक आतां जेन्ना पॉझिटीव जाल्ले ते होम क्वारंटायन करतात घरा धांवतात त्या लोकांनी घरा कडेन रावनासतना लोकांनी हांगा जर येवन रावत जाल्यार तेंची थंय काळजी बऱ्यापैकी घेवप जाता आनी सडनली घरा कडेन रावले कारणान एकूण कोण घरा कडेन सगळ्यांचें सगळें प्रोविजन आसता अशें ना सेपरेट जागो आसा सेपरेट रूम आसता सगळी फेसिलिटी आसता अशें ना आनी एक गांवांनी असले रावले कारणान घरांत रावले कारणान एक पावटी अशें घडटा की केन्ना तर तांकां खंय सडनली ऑक्सिजनाची गरज पडटा आनी कितें जाता ती तसलो त्रास जावचो न्ही म्हणून आमी पयलीं ही तयारी करून दवरले आसात लोकांनी हांगा येवन रावचें जो पर्यंत जें हें करपाक जाय रावपाक जाय इतले रावन तुमी बरें जावन वचपाचें अशें एक प्रयत्न केल्लो आसा दुसरें तांकां आमचे जे पॉझिटीव जे लोक जाल्ले आसात तेंचे खातीर आतां असो एक प्रकार घडटा आमकां जेन्ना आमच्यो वेहिकल जे आसा गाडयो आसा त्यो सुद्दां गाडी झुपझूप करून तांकां सगळ्यांच्या घरांनी काय एक फोर व्हिलर गाडी आसता अशें ना पूण पॉझिटीव जाल्यार तांकां हॉस्पिटलां आसता एक फावट तांकां ऑक्सिजनाक गरज पडटा झूप करून तांकां गाडी तेंची अवेलेबल आसना म्हणजे तेंचे खातीर सुद्दां आमी एक 5 गाडी आमी हें केल्ल्यो आसात 5 गाडी दवरून तांकां आमी एक कॉल सेंटर शिकयल्लें आसात आमी 24 वरां दिसान रातचे थंय भुरगीं दवरतात कॉल घेतात आनी ते गाडी आमी थंय थंय धाडटात म्हणजे खंयच कोणाकय कोण पॉझिटीव जाल्ले उपरांत ताका जर खंय तरी हॉस्पिटलां वचपाक जाय कोवीड केअर सेंटर जावं खंय खंय जावं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जावं किंवां आनी खंय जर हॉस्पिटलां वचपाक जाय जाल्यार एक एक फावटी तांकां त्या टायमार आपले शेजारचे लोक गाडी घेवन येता अशें ना पॉझिटीव जालें म्हणटकीर कोण कोण कूस मारता एक फावटी अशें आमकां पयलीं पयलीं कळून चुकलां की फॅमिलींतली गाडी सुद्दां फॅमिलीचो लोक सुद्दां एक एक फावटी गाडी घेवन येयना कित्याक पॉझिटीव जाल्लो भिता हे अशे लोक आनी सफर जावपाक जायना आनी अशें करून खुबशा अशें वायट गजाली घडला बी ह्यो घडच्यो न्हू म्हणून एक 5 गाडी आमी दवरल्यो आसात आनी सगळे ते हाडच्यान कोविडाचे हेतून म्हणल्यार एज फार एज कोवीड अवेरनस इज कन्सर्न एवरीथींग इज गोईंग ऑन बॅक हय सगळे जे प्रिकॉशन कितें घेवपाक जाय तितले घेतला आमी येवन आमकां सॅनिटायज करपा खातीर सुद्दां आमी सगळे एक पयलीं 5 आनी 10-15 पंप हाडून दवरले आसात कोणाची घरांनी सॅनिटायज करपाक जाय जाल्यार तेमी ते कॉल सेंटरार जर फोन करीत जाल्यार आमची भुरगीं वचून घरांनी सॅनिटायज करतात समजा वॉर्डार खंय सॅनिटायज करपाक जाय जाल्यार आमी फायर सर्विसचे 5 ब्रिगेड धाडटात म्हणजे जें जें कितें करपाक जाय तितलें आमी करीत आसात दुसरें आमचें एक आमी खास करून बॉम्बे साकून एक वॅन हाडल्या तेतूर आमचे एक 5 कॉन्सन्ट्रेटर आसात आनी 2 जनरेटर आसा आमी म्हणजे केन्ना जर गांवांत सुद्दां जर आमी ऑक्सिजनाची गरज पडली जाल्यार ती वॅन आमी थंय धाडटात आनी तांकां ऑक्सिजन प्रोवायड करतात डायरेक्ट लायट थंय डायरेक्ट थंय लायट सुद्दां ना जाल्यार टेंशन ना जनरेटर आमचे कडेन आसात गाड्यांकच आसात ते सगळें फिक्स केल्लें आसा तुमच्या ओन कॉस्टाचेर हाडला तुमी ओनच केला हाडलें आसा तेंच्यानी हें केलें म्हणजे खंय तरी कित्याक आतां सरकार आपले पद्दीन सगळें करता डॉक्टर प्रमोद सावंत तर दीस अंदरा स्वता मॉनिटर करून म्हणटा सगळ्यो गजाली सगळ्या जाग्यार घालपाक आमी करतातच अशें न्ही पूण एक सडनली केसी ह्यो वाडले कारणांनी
कितली तयारी केली आणि किती झाला तो काही काही एक पडी अपुरी जाता इनकम म्हणजे हे उरता म्हणजे खरी हाई हानी जावपा जायना लोकांक त्रास जावपा जायना हे आम्ही सुरुवातीपासून प्रिकॉशन घेतले आसा. म्हाका दिसता अशें की प्रत्येकाने प्रत्येक भागाच्या लोकांनी जो तो इलेक्टेड मेंबर असो की कोणी असो आमदार असो न्ही प्रत्येकाने जर आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी समजून जर या कोविडा खातीर आम्ही प्रत्येकाने कितें काम कॉन्ट्रिब्युशन जर दिले प्रत्येकाने काम केले जाल्यार सरकाराचो बर्डन कमी जातलो आणि खंय तरी आम्ही महामारी कुशीन करपाक आमी उडोवपाक आमी आमकां खंय तरी आमी हे उरतले यश येतले आमकां. थोडे आमदार घेयना दिसता तुमकां कित्याक ना घेयना सर आमदार आपले भशेन कोण कांय करता ना अशें न्ही जेका कोण शक्य आसा जितले पॉसिबल आसा ते करता. ओके टीसीपी एज अ टीसीपी दुसरे आमी मुद्दो म्हाका हांगा दिसता की कोवीड केअर सेंटर म्हणजे स्टँडअप सेंटर आमचो जो आसा ताजे खातीर आमी पयलीं म्हणलें की फेसिलिटी म्हणटा आमी सगळे दवरले आसात इवन इन्क्लुडींग आमी मनोरंजन सुद्दां आमी थंय म्हणजे स्क्रीन घालून आमी एंटरटेनमेंट प्रोग्राम सुद्दां दवरता कशें पेशंटा हय खंय ताका हें फील जावपाक जायना की आपूण घरा कडेन ना किंवां आनी कितें आसा की बरो ना अशें न्ही तर सगळीं तांकां वेवस्थीत आमी फेसिलिटी दवरल्या सगळीं मेडिसीन धरून सगळें त्याच बरोबर आमी एक हें केल्लें आसा आमचें जें पॉझिटीव जाल्लें जी फॅमिली आसा तेंच्या घरा कडेन सुद्दां आमी सगळ्या घरांनी म्हणजे आमचे एक हजाराचे वयर लोक दिसान दीस वाडत आसा आतांचो रिक्वायरमेंट म्हाका आनी परत येयला की परत आनी हे दोन तीन दिसा भितर आनी 200 वयर लोक जाले सगळे जायत आसात आख्खे सगळ्या तालुक्यांनी म्हणजे पयली जो दिवपाचे म्हणजे हे सगळे आमी हे करता आसतना तितूंत भितर प्रत्येक पॉझिटीव जाल्ले फॅमिलीकय आमी आमच्यान जाता तो सपोर्ट आमी पावयतात तेंकां एक रेशन दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसता जें जें कितें लागता एक 15 दीस म्हयनोभर तें चलपाक जाय अशे पद्दतीन आमी तेंकां घरा कडेन पावयतात ते सुद्दां आमी केल्ले आसा म्हणजे खंय तरी एक फॅमिली एक फूल फॅमिली थंय हें जाली पॉझिटीव जाली जाल्यार ती भायर वचून शॉपिंग कशी करतली आनी कितें करतली वयतली कशें सगळें तेंकां एक एटलिस्ट 15 दीस तरी तेंकां तो क्वारंटायन पिरियड आसता त्या पिरियडा भितर सुद्दां ते तेंकां त्रास जावचो न्हू हें सुद्दां आमी आमच्या सगळे तरा कॅर घेतले आसा. ओके सॅनिटायझेशनाचेर कितें केलें एक म्हणजे तेंच न्ही सगळ्याच म्हणजे कसलीच हे दवरली सांगपाक गेलें आनी खुबश्यो गजाली आमी केला आसा जेन्ना करून सुद्दां आमी करता आसतना आमचे जे आमी सगळे भुरग्यांक दवरले आसात त्या भुरग्यांक आमी वचून घरांनी धाडटात घरांनी धाडून आमी तेंकां सगळ्यां कडेन जेन्ना कॉल येयले काय तेंकां आमच्या घरांनी धाडून तुमी रेडी केलेले आसा तुमच्या गाडीच्यान थर्ड फेजी खातीर थर्ड द वेव आतां म्हणटात की फस्ट येवन गेली सेकेंड येयली आतां थर्ड परत येवपाचें आसा ताजे खातीर सुद्दां आमी एक पयलींच एक प्रिकॉशन म्हणून तयारी केला जे 15 बेडी भितर आमी 15 बेडी अशी दवरपाक सोदतात जे खास करून आतां थर्ड वेव जे अशें म्हणटात की बिलो 70 म्हणजे भुरग्यांक लागू जातले अशें एक्सपर्ट डॉक्टरांचे म्हणणे आसा तेंचे खातीर सुद्दां आतां पेडियाट्रिशियन डॉक्टर आसा तेंचे कडेन सुद्दां आमचें उलोवप चालू आसा म्हणजे असले हें जाले जाल्यार तेंकां फेस करपा खातीर त्या टायमार तो टायम आमी त्या सिच्युएशनाक फेस करपा खातीर आमी कितें करपाक जाय तें सुद्दां आमी कांय डॉक्टरां कडेन उलोवप आमचें चालू आसा कित्याक आतां सुद्दां आमच्या तुमी प्रोसेस स्टार्ट ऑलरेडी केलेलो आसा तयारी करून दवरपा खातीर म्हणजे जेन्ना असलो हें जालें जाल्यार आमकां आनीक ऐन टायमार हें करपा नाका कित्याक आतां सुद्दां आमच्या ह्या सेंटरा भितर गव्हर्मेंट डॉक्टर ॲलोपॅथीक डॉक्टर आयुर्वेदीक डॉक्टर सगळे आसात तेजे बरोबर आमचे प्रायवेट डॉक्टर सुद्दां आमी आसात जे रेगुलर विजीट करतात हे आमी हे केल्ले आसा तशेंच जर आमी आतां फाल्यां भुरग्यांक हे लागू जाले जाल्यार भुरग्यांक सुद्दां पेडियाट्रिशियन डॉक्टर आसताले प्रायवेट डॉक्टर आसताले जाल्यार खंयचे खंयचे डॉक्टर आमकां येतले कोणाचें आमी कन्सल्टेशन घेतलें कोणाचें एडवायस घेतले कोण कोण थंय विजीट करतलो कशे पद्दतीन तयारी करपाक जाय ती तयारी आतां आमी चालू केल्ली आसा पूण फुडाराक तो सुद्दां आमकां खंय तरी ऐन टायमार सगळें कित्याक हें कोणाकच खबर ना की वेव केन्ना येतली कशी येतली कितली प्रमाणांत येतली कळत ना म्हणजे तेन्ना खंय तरी त्रास जावपाक जाय ऑलमोस्ट केपे म्हणत जाल्यार तुमी ऑलमोस्ट ऑल प्रिपेर्ड केपे अशी न्ही आमी जेन्ना ह्या घरांनी बी पावयल्ली आसा ते म्हणटा म्हणजे रशियन पावयला ते म्हणटा केपे म्हणून बाकीच्यो ह्यो फेसिलिटी ज्यो आसा स्टेप सेंटराची फेसिलिटी हे आमी अशें केल्लें आसा की एक 5 तालुक्यांक घेवन आमी हें केल्लें आसा म्हणजे केपें सांगे धारबांदोडा काणकोण सालसेट हांचे कडेन सगळ्या कडेन आमी सांजे कॉल घेवन सगळे कडेन धाडटात गाडयो धाडटात सॅनिटायज करपाक धाडटात ओके इवन आमी लोकांक कळपाक जाय म्हणून सगळ्या त्या भागाचे केपें तालुका सांगे तालुका धारबांदोडा तालुका काणकोण तालुका आनी सालसेट तालुका हे 4 तालुके 5 तालुक्या भितर जे पेपर विकपी जेन्ना न्यूज पेपर विकपी जे डिलर आसात
हे मार्फत सगे सुविधा आसा तेंचो सुद्धा आम्ही सगळ्याकडून त्यांचे आम्ही जाहिरात पेपर पेपरातल्यान दिले असा अनाउन्समेंट आम्ही टाइम टू टाइम केले असा व्हर्च्युअल रॅली घेता म्हणजे मिटींग केला व्हर्च्युअल आम्ही मिटींग करी असता म्हणजे कौन्सिलर झेडपी सरपंच पंच प्रमुख असे प्रॉमिनंट लोक यांच्या कडेन व्हर्च्युअल मिटींग घेऊन हे सांगत असता हे चालू असतं आमचे सर वन मोर थिंग इज दॅट एज अ टीसीपी मिनिस्टर टीसीपी ना ह्या सगळ्या आम्ही मिटींग बी घेतली कोविडला लागून काही हे झालं ना सध्या फोकस आम्ही फक्त इवन लोक आमचे घरांनी जे वॅक्सिनेशन जे वॅक्सिन करपा खातीर सुद्धा आम्ही बऱ्यापैकी आम्ही लोकांक थंय लोकां भितर अवेरनेस क्रिएट केल्ले आसा आम्ही पार्टीच्या वतीने टिका उत्सव म्हणून केला तितल्यान आम्ही प्रत्येका कडेन आम्ही मायक लावून म्हणटा अशें अनाउन्समेंट करतात व्हर्च्युअल मिटींग घेऊन कार्यकर्त्यांक किंवा सगळ्यांक सांगपाक लायतात सर्वे करपाक लायिल्ले आसात की कोणी कोणी वॅक्सिन घेतला कोणी घेतली ना आणि त्याका लागून ते लोकांक कन्विन्स घरांनी वचून कन्विन्स करप कित्याक काही कडेन गांवांनी कितें करता लोक जप करून सडनली वॅक्सिन घेवपाक भायर सरना म्हणजे तांकां सांगचें पडटा समजून सांगचें पडटा कावन्सिलिंगूय करता ते करता आमी सांगून तांकां हाडपाचो हें केलां काल सुद्दां आमचे कडेन एकच बरोबर चार पंचायतींनी टिकाकरण आसलें बाळ्ळी बारच्या मोरपिल्ला आनी खोला 920 तरी लोकांनी काल वॅक्सिन घेतलें म्हणजे अशे पद्दतीन आमी ही थर्ड टायम आसा हाज्या पयली दोन फावटी झाला आमचे म्हणजे पीएससीनी जर कोण लोक पावना जाल्यार थंय आमी ते आयोजन करता आनी लोकांक थंय आमी वचपाक पावयता ओके तुमचे नॉर्थ गोवाचो विजीट कशें केन्ना आसतलें कितें आसतलें नॉर्थ गोवाक हांवें एक तारखे विजीट दवरले आसा साउथ गोवाक आमी पयली विजीट केल्या कित्याक एग्रीकल्चराचे जे लुकसाण जाल्लें आसा ती जेनिवन आमकां म्हणजे रफली म्हणजे हें दिल्लें आसा पूण तरी देखून त्या त्या तालुक्यांनी वचून त्या त्या मतदारसंघा वचून ज्या ज्या कडेन खंय हानी जाल्या थंयचे लोकल एम एल ए घेवन त्या सायडी झेडीओ जावं मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर घेवन काही सायडींनी पाहणी करून एक्च्युअल रिपोर्ट हे करपा खातीर म्हणजे नॉर्थ गोवाक एक तारखेक वयतलो साऊथाक आमी ऑलरेडी पयली केल्ली आनी बाकीचे काही भाग उरला ते आमी करतले फाटल्या दिसांनी जे हे जाला तितून यू आर सॅटिस्फायड सर